मुखार आशिल्ले खास करून म्हणजे पत्रकार सगळ्यात बरी गजाल ती श्रीलंका मॅक्झिमम कितली 5 ते 6 बायलां आसात सगळे ते खूप बरे आसा एक वेगळे तरेचो सहयोग म्हणजे कशें आसा आमी टिळक पुण्यतिथी साजरी करतात मनयतात आनी ताची पुण्यतिथी पत्रकार दिन म्हणून महाराष्ट्रांत सुरू जाल्ली तीच हांगा मनोवपाक लागली आनी प्रत्येक टिळक पुण्यतिथीक एक आसताच म्हणजे आज जे प्रिंट मिडियाचे रिपोर्टर आसात तांणी ऑलरेडी म्हजे भाशणाची हेडिंग इंट्रो थारायलो आसतलो टिळकांची पत्रकारिता फुडें न्यावी संदेश प्रभुदेसाई यांचे आव्हान ठरावीक ते लागिल्ले आसा सो हांव अजिबात सांगचो ना की टिळकाची पत्रकारिता मुखार वचची म्हणजे प्रत्येक नाण्याक 2 बाजू आसतात टिळका बद्दल खूप आदर आसा लोकमान्य टिळका बद्दल आनी त्या आदर भावनेंतल्यान हांव उलयतां खूप आदर आसा एक सडेतोड व्यक्तिमत्व बेदरकार कशें व्यक्तिमत्व सत्य आसा ते खंयचे धडधडीतपणान मांडिल्ली अशे तरेचो निर्भय मनीस केन्नाच कसलीच तडजोड केली ना अशे तरेचो आमच्या कोंकणा भितर तयार जाल्लो एक मनीस जो ज्या मनशान काँग्रेसी भितर वचून किंवा भारताच्या स्वातंत्र्य लढ्या भितर वचून गणेश स्वराज्य माझा जन्मसिद्ध हक्क काय तो मी मिळवणार सांगून स्वराज्याची पहिली घोषणा दिवपी मनीस आणि ताची केसरी जी आशिल्ले त्या केसरीचें खूब मोठें योगदान महाराष्ट्राक आसाच पूण खूब मोठें योगदान गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्या भितर आसा गोंया भितर कांयच हें नाशिल्लें बरोवपाक मेळनाशिल्लें उलोवपाक मेळनाशिल्लें अशे तरेचें आशिल्लें आनी दुर्दैवान अशी परिस्थिती आशिल्ली की सुदैवान ख्रिश्चन कम्युनिटी जी आशिल्ली त्या ख्रिश्चन कम्युनिटी मळ्याक मुंबयच्यान येवपी रोमी लिपींतली खुबशी नेमाळी आशिल्ली आनी ती नेमाळी स्वातंत्र्य गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्याचेर बरयताली बट हिंदू कम्युनिटी मळ्याक पावपाक जांकां रोमन लिपी वाचपाक येनाशिल्ली तांचे खातीर एकमेव आदार आशिल्लो तो म्हणजे ख्रिस्त अशे तरेचो एक मनीस जाचें योगदान गोंया भितरय खूब आसा पूण शेवटी टिळक आनी आगरकर हातूंत भितर फरक आशिल्लो दोगी जाण पयलीं केसरीत काम करताले पूण आगरकरान भायर वचून मागीर सुदारक सुरू केलो कितें आशिल्लो डिफरन्स तांचे मदीं टिळक सांगतालो की स्वराज्य पयलीं आगरकर सांगतालो की स्वराज्या बरोबर सुराज्य जाय सुधारणा जाय आनी ती स्वराज्य जायसर रावपाक जायना समाज जसो बदलता त्या प्रमाणे आमी बदलपाक जाय आनी त्या बदलाक आमी सपोर्ट करपाक जाय जो टिळकान केलो ना हांव ताका लागून मुद्दम उल्लेख केलो की टिळक पुण्यतिथी दिसाक जो जो 6-7 चली भुरग्यांचो बायलांचो हांगा सत्कार जाता लोकमान्य टिळकान बायलांच्या शिक्षणाक विरोध केलो लोकमान्य टिळकान बालविवाहाची एज वाडोवया अशे तरेचें बिल जेन्ना हाडलें ताकाय विरोध केलो लोकमान्य टिळकान विधवा विवाहाची जेन्ना गजाल मुखार आयली ताकाय विरोध केलो ही टिळकाची पत्रकारिता आमकां करपाची ना टिळकाची ती बेदरकार सडेतोड निर्भय आनी ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात त्यो सामक्यो ठामपणे मांडपाच्यो ह्यो गजाली नाजाल्यार टिळकाचें आमी काम मुखार व्हरया म्हणजे खंयचे ही सगळी कर्मठपणां जी आसात ती कर्मठपणां आतांय सुरू जाल्ली आसात खुबश्यो कर्मठ विचार सुरू जाल्ले आसात ते कर्मठ विचार फुडें व्हरपाची पत्रकारिता ती डेफिनेटली आमकां करपाची ना आनी त्या हातूंतल्यान हांव खंय पत्रकार दिनाक जर गेलो जायत जाल्यार ही गजाल मुद्दम सांगता की सुराज्य हे आतां तुमी उलयतना सदांच म्हणटात आनी म्हाकाय म्हणटात सगळे जाण म्हणटात की हो रिपोर्टर तो रिपोर्टर सगळे तुमचे चुकी कांय ना पूण आमी रिपोर्टर म्हणजे आमी पत्रकार खूब फरक आहा खंयच्या वर्कशॉपाक गेलो जर्नलिझमाच्या
जाल्यार हांव स्टुडंट्स असतात तांकां एक प्रश्न विचारता जो हांव तुमकां विचारता की पत्रकारिता ही बायस्ड आसची का अनबायस्ड आसची? अनबायस्ड आसची. आनी हे सगळे सांगतात. हांव सांगता पत्रकारिता ही बायस्ड आसची. रिपोर्टिंग अनबायस्ड आसची. खूप फरक आसा रिपोर्टिंग आनी पत्रकारिता. रिपोर्टिंग करतना म्हाका हो आवडटा तो आवडना आनी कोण ना म्हाजी विरुद्ध तो ताजी विरुद्ध ह्यो गजाली न्ही. जो कोण कितें म्हणटा उलयता त्या सगळ्यांचे रिपोर्टिंग करप हें म्हजें काम. थंय म्हजो बायस आसपाक जाय. ती रिपोर्टिंग. मागीर पत्रकारिता कितें? पत्रकारिता म्हणटी आतां आमी येतात वतात ते करतात ताणें कितें म्हणलें काडलें दाखयलें ती पत्रकारिता न्ही. पत्रकारिता म्हणजे अशी की फाल्यां सुभाष बाब आसा तो एक गजालीचेर एक मत मांडटा. फाल्यां नुरदीन बाब आसा तो त्या गजालीचेर दुसरी मत मांडटा. ह्या दोन्ही गजालीचें आमी रिपोर्टिंग केलें. रिपोर्टिंग केलें म्हणून लोकां मेरेन गजाल पावली अशें ना. दोन्ही गजाली पावल्यो. बट त्या दोनींतल्यान एकूच गजाल खरी आसपाक शकता. तर ती खरी गजाल खंयची हें सोदून काडपाचें काम जें आसा तें रिपोर्टराचें न्ही, पत्रकाराचें आसता. आणि त्या हातूंतल्यान हांव सांगता की पत्रकारिता ही बायस्ड आसची एंड दॅट बायस शूड बी टुवर्ड्स ट्रूथ. सत्याच्या बाजूंतल्यान पक्षपात आसपाकूच जाय पत्रकाराचो. आणि ते सत्य सोदून काडपाच्या दृश्टींतल्यान सत्याच्या वडल्यान पक्षपात. हांव पक्षपात म्हणजे पक्षाच्या वडल्यान पक्षपात न्ही, मनशाच्या वडल्यान पक्षपात न्ही. पण दोन्ही गजाली खरी आसपाक शकना. तातूंतली एक गजाल खरी आसपाक शकता. हें आसा तातूंत भितर खूब धांवपळ वाडल्या न्ही. पयलीं ती धांवपळ नाशिल्ली. सुसेगाद येताले, प्रेस नोट हाडून दिताले, ते प्रेस नोट काडटाले आनी बरें बरयताले, दाखयताले, बरयतात खबर. आतां ती परिस्थिती उरली ना. आतां हांगा धांव, थंय धांव, थंय धांव, थंय धांव, थंय धांव. धांवपळीकूच दीस काबार जाता. बरी जाता सामकी अशी तरेची परिस्थिती जाता. तातूंत भितर एकूच विनवणी म्हजी म्हयन्यांतल्यान एक स्टोरी प्रत्येक पत्रकारान आपल्या चॅनलाक वा आपल्या पेपराक एक इन्व्हेस्टिगेटिव्ह स्टोरी दिवची वर्साक 12. आज इल्लो वेळ मेळ्ळो वचून काडली खबर, फाल्यां इल्लो वेळ काडचो तातूंतल्यान काडली खबर. अशी करून करून एक म्हयन्याक फक्त एकूच स्टोरी दियात. जी स्टोरी इन्व्हेस्टिगेटिव्ह आशिल्ली, सत्य उक्ताडार हाडपाची आशिल्ली आसतली अशी तरेची स्टोरी दियात. दुर्दैवान अशें जाल्लें आसा की राजकारण्यांनी आमचेर कब्जो केला, आम्ही राजकारणाचेर कब्जो केला. इतले सगळे राजकीय राजकारणी आता ते सेलिब्रिटी झाले. चौथीत आरती करताना आमदार करून मंत्र्याचे सगळे फोटो. बरें म्हणजे संपादक असे असतात फादर्स डे, मदर्स डे, माझ्या आईने मला घडवले, सगळे खबर हांव भितरल्यान करप्ट मनीस म्हणून हांवें करप्ट जावन सांगले. आणि ती हांवेचो आदर्श ताणी घेतलो. बापायन म्हाका करप्ट जावन सांगले, ताजो आदर्श ताणी घेतलो. लोक वाचताना हसतात, आमी दितात, लोक हसतात, लक्षात घेतात. आणि लोक हसतात इतलेच न्हय तर खंयच्या लेवलाचेर आमची पत्रकारिता आसा की हांव सादें उदाहरण दिता, म्हणजे स्पश्ट उलयता. ओके, पळय सगळ्यांक खबर आसा विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टराचो इन्सिडेंट जीएमसी भितर जालो. कितें केलें ताणें? भितर वतना तो आपल्या व्हिडिओग्राफराक घेवन गेलो. ताका दिसलो आपल्यान खूब मोठो पराक्रम केलो. आणि तो पराक्रम सगळो जो ताणी केल्लो तो त्या भशेन उलयलो आनी जालें त्या सगळ्या गजालींचेर ताणी व्हिडिओग्राफी केली आनी सगळ्या चॅनलांक दिली, पेपरांकूय दिली. चॅनलांनी ते सगळे दाखयलेच. चॅनलांनी दाखयतून ताजेर कांय केलो. दुसरे दीस पेपराचेर आयिल्ल्यो बातम्यो याद करात. विश्वजीत राणेंनी डॉक्टरला धारेवर धरले आणि हे केले ते केले. हे दुसरे दीस पेपराचेर सांजे पर्यंत विश्वजीत राणे माय टोन वॉज नॉट गुड म्हणून सांगून पोस्ट केलो फेसबुकाचेर. दुसरे दिसाक बातमी येतकर पसून जी सामकी मोठो पराक्रम केल्ल्याच्या थाटात सगळ्यांनी हेडलायन मारिल्ल्यो
त्या विश्वजीत राणेक हेल्थ मिनिस्टराक सांजे पर्यंत आणि दुसरे दिसा पर्यंत 2 फावट माफी मागची पडली. कोणाक लागून? सोशल मीडिया. जे मीडियान केले ना, मेन स्ट्रीम मीडियान, ते सोशल मीडियाचे लोकांनी केले. आज काल पत्रकाराक ती किंमत कालची उरिल्ली ना. हांव बरयता त्या लोकां मेरेन पावतले आनी तेच खरें हे गेलेच. खरें कितें फट कितें हें सगळ्यांक खबर आसता. तुमकां दिसता की आपल्यान कोणा खातीर खुश करपाक ती बातमी घाल्ली, ती वाचली वा पळयली की लोक आसतात. कोणाक तुमकां सांगनात. 3 P आसात. 3 P जाका सगळे लोक फुडल्यान कशें आसा, बरें आसा, तूं मोठे काम करता, फाट घेवन एक पुलीस, पॉलिटिशियन, तिसरे प्रेस. कोणाला सांगितलं तूं म्हजी बातमी हाडली जाय, म्हाका वायट म्हणचो ना. फाटल्यान गेलो की मनीस ही अशी तरेची परिस्थिती कोणी तयार केल्या. हाजेरी मातशे आयच्या पत्रकार दिसाक जर अंतर्मुख जावन विचार केलो जाल्यार व्हडली जावचें ना. घरा कडेन उदना संदेश आयकले शाळेंत गाडी घालतालो. हांव घालना गाडी, हांव तुमी म्हजे आनी हांव तुमचो. आनी हांव अशें म्हणना की सगळे तशे आसात. थोडे कुशिल्ले आमगे फाटल्या भितर पडले मागीर बाकीचे आमी दुसरे परिस्थिती आसा. तांणी वायट दिसता हे सगळे गजाली. पूण आज परिस्थिती अशी आसा, 2 गजाली आमच्या मुखार आसात. तातूंतली सगळ्यांत मोठी चॅलेंज आमच्या मुखार दवरची आहा. चॅलेंज तुमी ती चॅलेंज म्हणटा एखाद्या घडी हांव वापरता चुकीचो शब्द आसा. ओके, आव्हान म्हणटेय बी हांव म्हणटा. बट सत्य जळमुखार दाखोवपी सोशल मीडिया आमचे कडेन आसा. आता तरी जाग्यार घेवया. आता तरी आमी ती सत्य सांगया. फक्त तागेले इतल्यान काम सोपना. पत्रकारिता दाखोवपाचें, सत्य घेवपाचें पुराया करुया. म्हणटकर सोशल मिडियाचेर मकसद तुमचो ना. तो मनीस वेगळे तरेन रिपोर्टिंग करता, तो मनीस वेगळी पत्रकारिता करता, तो खरी पत्रकारिता करता. अशें मागीर सोशल मिडियाचेर उलोवपाक लागता, फाटल्यानी उलोवपाक लागतले. गायच जर नासत जाल्यार सादारण 8-9 नंतर 12 वचून बसत. 2 पेज जातकर टेबलाचेर ते खरें उलोवपाक लागतात. ते कुशिलावन आयकतात, कितें उलोवपाक लागतात. थंय सारकें सत्य भायर सांगता. लोकांची कितें भावना आसा, कितें आसा त्या हातूंतल्यान. खूब पत्रकारांक अशें दिसता की ह्या राजकारण्याक हांव बरयतां, ह्या राजकारण्याक हांव आपयतां. खूब राजकारण्याक अशें दिसता की पत्रकाराक धरून ताणें लोकां मेरेन आपल्या पावयली जाय जाल्यार आपूण निवडून येता वा आपलें नांव बरें जातलें. गुरुनाथ बाबा सांगता, आज महाबळेश्वर बाबू नाईक ना, आज मोहन नाईक ना, गुरुनाथ बाबा आसा, राठोड बाबा आसा आनी पळयना. आनी जेन्ना केन्ना जेन्ना शिक्षणाचो प्रसार जालो नाशिल्लो, आज आसात तशे सगळे साक्षरी नाशिल्ले आनी शिक्षिती नाशिल्ले. ते 1963चे पयले इलेक्शन. गुरुनाथ बाबा याद जाता, नारायण बाबा याद जाले. गोमंतक आनी नवीन टायम्स हे 2 पेपर खूब येनाल्लो. वो पोर्तुगीज पेपर, ठरावीक लोकां येनालो. 1963 काँग्रेसीन सगळ्या कॅन्डिडेट दवरले. 6 म्हयन्यां पयलीं महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी स्थापन जाली आनी 3 म्हयन्यां पयलीं इलेक्शनाच्या युनायटेड गोवन्स पार्टी स्थापन जाली. हांव म्हजो बूक बरोवपा खातीर वचून बसलो फाटले पेपर चाळीत जाल्यार महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचें नांव मराठी पेपरांनी नाच. नांव सुद्दां बातमी सोडत. फक्त ते सोशलिस्ट लिडर जे येताले, नागपय आनी गुणाळे येताले, तांची भाशणां तितली दिवप, बाकीची कांयच ना. नवीन टायम्सर काडून पळयलो, युजीचेंय नांव ना, एमजीचेंय नांव ना, कोणाचेंच ना. नवीन टायम्साचो ओनर धेपो कृपातलो, ताकाच तिकेट दिल्ली काँग्रेसीन. हा विधा म्हणून एक पेपर येतालो मडगांवच्या. त्याही पेपराक
ताचे ओनराक आनी संपादकाक ताणें तिकेट दिली. फक्त प्रचार काँग्रेसीचो, पेपराचेर फक्त काँग्रेस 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 काँग्रेस, जश्यो बाकीच्यो कोण पार्टीज कॉन्टेस्ट करना अशी तरेची परिस्थिती. कॅन्डिडेट तर अशे भावून दवरिल्ले त्या कॅन्डिडेटाक म्हणजे लोक जशे म्हणजे एक रमाकांत लोकांनी म्हाका सांगिल्ली गजाल, बांद्रेच्या मतदारसंघात आपूण गेलो तेन्ना आपूण आपल्यालो पयलींचो जो कोण हे आशिल्लो काश्मीर स्टेट गव्हर्मेंट ताका आपूण ताजो आशिर्वाद घेवपाक मेळपाक गेलो तेन्ना आपल्याक सांगलें गजाल ताणें की तिकेट आपल्याक कशी मेळ्ळी. तो शेतां काम करता, वयर जीप घेवन रावलो आनी मागीर उरपाक काशिनाथ देवरे कितें जालें, तुका भाऊ आपयला. कोण भाऊ? तेन्ना तो भाऊ साहेब बनोरकार, हां नांव आयकलां हांवें. तेन्ना भाऊ चीफ मिनिस्टर कोण ना, भाऊ सोशल लिडर ना काय ना, डोनेशन दिता बरें मनीस खबर आयकलां गेली भाऊ बद्दल. तो गेलो भाऊ कडेन बसलो तेन्ना जालें तुवें इलेक्शनाक उबें रावपाचें. ताणें जालें म्हणल्यार कितें, म्हणल्यार पयर पंचायती पळय जाल्लें कशें तरेचें इलेक्शन, त्या इलेक्शनाक उबें रावपाचें. बरें आहा. आनी दुसरे वटच्यान कोण, तेन्ना रावराजे देशमुख, माय गॉड भाटकार, ह्या दिवळे भाटकारा विरुद्ध आपूण. दुसरो भाटकार आशिल्लो ते आनी एक देसाय, म्हाका याद जायना देसाय, तो हर्षिका देसायच्या घरांतलो तो पुण्याक जायना, तो युजीचेर राविल्लो. अशी दोन भाटकारांच्या विरुद्ध एक सादो शेतकार उबो रावलो आनी तो शेतकार निवडून आयलो. इलेक्शनाचो रिजल्ट जेन्ना आयलो त्या रिजल्टाच्या वेळार काँग्रेसीचो धूप एकूय कॅन्डिडेट निवडून आयले ना, कितलीशा लोकांची डिपॉझिटी गेली. महाराष्ट्राची गोमंतक पार्टीक मेजॉरिटी मेळ्ळी, ताचे फाटोफाट युजी पार्टीक मेळ्ळी. खंय गेली मिडिया? आनी आजूय मिडियाक दिसता की आमी बरयता ताचेर लोक मतां घेतात. जाल्यार वी आर लिव्हिंग इन अ फूल्स पॅराडायस. लोकांक सगळी खबर आसता की पब्लीक हे साप जागृत. आनी ताचे मुखार एक मोठें आव्हान उबें जाल्लें आसा, तें म्हणजे सोशल मिडिया. सो त्या सोशल मिडियाच्या हातूंत भितर पत्रकारांनी जर आपले स्थान मातशें घट जर करपाक जाय जाल्यार बायस्ड सत्याच्या वाटेन उबी राविल्ली बायस्ड पत्रकारिता, सत्य सोदून काडटा ती जर केली जाल्यारच तें टिकतलें. शेवटची एकच गजाल सांगता सुरू. हांव खुबशे कडेन वता कॉलेजींनी, हायर सेकंडरीनी, आनी थंय हांव त्या भुरग्यां मुखार दोन पोल घेता. दोन पोल आनी भुरगीं ती प्रामाणीकपणान सांगता. कितें जाता त्या दिशेन दोनशे भुरगीं आसतात. तांकां पयलो प्रश्न विचारता, पयलो पोल आसता तो न्यूजपेपर कितले जाण वाचता. 1 ते 2 हात पयसा. आमकां खबर आमच्या घरा भितर सगळ्यांक तीच परिस्थिती. करेक्ट. पेपरार पळय मागीर सगळी टिचर आसा ते आसता टीव्हीचेर न्यूज कितले जाण पळयतात. एक 10-15 हात मुखार आसतात. डिजिटल मिडियाचेर कितली जाण न्यूज वाचतात वा पळयतात. सगळे सगळे. तेन्ना मागीर हांव टिचराक म्हणटा ही परिस्थिती. न्यूज खबर ना, तांकां न्यूज खबर आसता पूण ती खंय वाचता तें आमकां खबर आसता. खंय पळयता तें आमकां खबर आसता. सांगता ती अशें गजाली जाली. म्हाका एक फावट म्हजी चलये कडेन जालां. म्हजी चली MA कडेन जाता. कितें तरी जालें आनी ताका हांव म्हणलें की नीट एग्जामीचें कितें तरी आशिल्लें, तें एग्जामीचें डिसिजन अशे तरेन कितें तरी घेवपा जाता न्ही. तें म्हाका ताणें समजून खंय तरी अमेरिकेक तरी गजाल जाल्ली न्ही. मेजर न्यूज, मेजर हेडलायन आशिल्ली त्या दिसाची हांव पेपरांतली न्ही, पेपरांत दुसरी दीस येवपाची मेजर घडणूक कितें तरी घडली. सो ते अमेरिकेक डिसिजन घेतला ते विशय. सो हांव तें डिसिजन जालें अशें म्हणटा हांव फोनाचेर हे करता. तें डिसिजन जालें तें म्हाका मिस्टर जर्नलिस्ट वेर आर यू. जर्नलिस्ट अजून तुका खबर ना ही गजाल अशें तरेन ताणें म्हजी धजी उडयली सामकी. त्या दिसाची डिजिटलाचेर ती ऑलरेडी हेडलायन चलताली सगळे. सो ही परिस्थिती आमची बी आसा. हो एक पोल. मागीर दुसरो पोल तांकां म्हणटा फेसबुकाचेर कितले जाण आसात. परत 10-15 हात वर आसात. आमी सगळे फेसबुकाचेर न्ही, एबव 50 आहा ते सगळे फेसबुकाचेर. आनी युट्यूबाचेर कोण कोण आसतात. परत एक 150-200 भुरग्यांतले 30-40.
इंस्टाग्रामाचेर कितले जाण आसात आनी आमकां दिसता की आमी लोकां मेळ्ळा हांव कित्याक कितें सांगता लेटेस्ट फिगर्स जे आसात त्या फिगर्सांच्या प्रमाणे 18 वर्सां ते 40 वर्सां हो जो वोटर आसा इज above 50%. Above 50%. फाल्याच्या इलेक्शनाक फालचे सरकार कोण येतले हो ह्या वयोगटांतलो भुरगो थारायतलो ज्याचे म्हळ्यार तुमी पळोवन पावला. ही गजाल हांवें राजकारण्यांकी सांगल्या आनी ही गजाल हांवें पत्रकारांक हांव सांगता लक्षांत घेया आमी खंय आसा आमी कितें करता आनी तितल्यात आज पुरते आसतात आनी आमी आत्मसंतुश्ट अल्पसंतुश्ट आत्मसंतुश्ट अशे तरेची ही परिस्थिती आसा. परिस्थिती कोविडा नंतर कितें आसा परिस्थिती कितें पेपर परत सुरू जाले बंद जाली न्ही कोविडा पेपर आनी सांगले तुमकां सांगता कितले पेपर परत सुरू जाले 50%. अर्दे लोकांनी पेपर सुरूच केले सो जे पेपर वाचताले तेय डिजिटलाचेर गेले मागीर जाल्लें ओके खंयचो पेपर चड खपता इंग्लीश म्हणल्यार 75%. कोणी येता सो आतां तो गांवांनी एखाद्या वेगळो आसतलो म्हणजे काणकोणा सारक्या बाकी कडेन तो वेगळो आसतलो बट ही परिस्थिती. ताजे नंतर ताका खूब म्हत्वाचो प्रश्न विचारलो जो आमच्या न्यूजपेपर इंडस्ट्री भितर इम्पॉर्टंट आसा. न्यूजपेपर वाडटा कसो जशी फॅमिली डिवायड जाता आनी लग्न जातकर तो वचून आपले बिदाड घालता खंयचो पेपर आसा आनी ती आमची खपाची हे जितली लग्न जातात तितलो आमचो खप वाडटा. म्हणजे लग्न जावन मागीर न्युक्लियर फॅमिलीज करता सो हांगा पेडणेकार लग्न जावन बिराड केल्ले हातूंत भितर कितले पर्सेंट पेपर सुरू जाता आनी दिसता म्हाका साधारण ही कोविडाची गजाल 20-21 गजाल 21-22 आगामी 25-27 इलेक्शन 30-35 वर्सांचेर लग्न जाले आसतले ओके आज ते 40 क्रॉस केले आसतले वा इलेक्शन 40 क्रॉस केले. सो 18 ते 40 ह्या वयोगटांतलो हो जो मनीस आसा तो न्यूज पेपर वाचना तो टीव्ही वेगळी न्यूज पळयना तो फक्त डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर आसा आनी डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर आमी फक्त ब्रेकिंग वाजली म्हणून 4 लायनीच्यो गजाली दितात हाजे शिवाय कांयच ना. पयलीं हांवें एका भितर वाचलें की आतां नव्यान प्रबोधनाची युग आयला जंय विचार तांकां दिवपाक जाय 4 लायनीची हेडलायन न्ही विचार दिवपाक जाय. आमच्या भितर आतां कशे तरेचे हे जालें जाल्यार हातूंत भितर कितें आसतलें नागार हांव पत्रकार उलोवपाक शकता म्हजें हांव कितें उलयलो एक भाशण म्हजें जालें मुख्य भाशणाचें ताज्यो फक्त 2 लायनी आसतल्यो आनी ताजे नंतर सत्कार जाल्ल्याची सगळ्यांची नांव आसतलीं आनी 2 कॉलम बातमी किंवा 3 कॉलम बातमी जाल्ली सगळी फोटो आसता. विचार कितें दिलो 2 लायनी ताज्या वयर ही वृत्तपत्रांतली पत्रकारिता आनी बाकी कडेन गेली फक्त तितलेच आसतलें मागीर तुमकां कांय आसपाना. घडये म्हज्या गजालीचो विपर्यास करूनय कोणी छापत की टिळकांची पत्रकारिता करूं नये गणेश देसाई यांच्या हाणाने ना इतलेच किती सांगले कित्याक कितें सांगले तेणी कांय ना जाली बातमी तयार जाली बातमी केली हांडीत चाल 2 कॉलम जाली 3 कॉलम जाली प्रश्न सुटलो. विचार खंय घेता ताणी तो विचार ह्या भुरग्यां म्हऱ्यांत पावोवपा खातीर आमी कितें करतात हें आव्हान घेवचें आनी तें आव्हान घेतना म्हाका ऑफकोर्स अपेक्षा सगळ्यां कडेन आसा पूण खास करून भायल्या भुरग्यां कडेन आसा ती अपेक्षा पूर्ण जावची फुडें घडये 5 वर्सांनी चुकून जर तुमी म्हाका परत आपयले जाल्यार हांगा सहकार्य करपा खातीर मेजॉरिटी बायलां आसतलीं अशें हांव म्हणून चलता.